गोंय सरकारान शारांनी उदरगत खात्यान 16 ब कलमा सकयल लोकांच्या जमनीचें रुपांतरण करपा खातीर केल्लो नवो कायदो गोंय काबार करपा खातीर आसा अशें गोंयचो आवाजाचे वांगडी म्हणटात. शारांनी उदरगत खात्यान 40 जमनींचें रुपांतरण करपा खातीर चलयलां, तातूंत लाखांनी चौरस मिटर जमनीचें रुपांतरण केलां असो आरोप समितीन केला. सरकारान केल्ल्या ह्या कायद्या सकयल गोंय विकतलो म्हूण आमची ताचेर नदर आसली आनी तशेंच जालां अशें कॅप्टन विर्यातोन सांगलें. TCP minister or you can say the government in power, another law to destroy Goa, सारकें विकून काबार करपाचें. पळय तें पयलें काडलें रिजनल प्लॅन 2021, आमी तें चॅलेंज केलां. मागीर काडलें TDR, transferable development right, सगळे शेतां बितां तांचे रायट सगळे बिल्डरांक दिवपाक, to increase FAR somewhere else. 16B काडलें आनी 16B कितें म्हणजे सारकें कितें उरलां तें काबार करपाक. ऑन ताणें सांगल्लें जशें TCP मिनिस्टरान on case to case basis is nothing but suitcase to suitcase basis, आतां सगल्यांक खबर आसा. सो ह्यो 41 केसीज ज्यो तांणी अप्रुवलाक आयिल्ल्यो आनी 40 अप्रूव केल्या, ते आमची गोंयचो आवाजाची एक टीम आमी फॉर्म केली, headed by mister Swapnesh Sherlekar, who is the co convener of Goencho Awaaz, assisted by mister Roshan Mathias आनी झरिना डेक्युना. ही तीन along with another members from each village, ह्यो खंय प्रॉपर्टी पळय सिट्युएटेड आसा, लोकेटेड आसा, ते लोकांचो हेल्प घेतलो इन those villages आनी इन्वेस्टिगेट करून आमी हें सगळें सेग्रिगेट केलां. कसो हो सरकार लूट मार करून आख्खें गोंयाक काबार करूंक सोदता. We have segregated under various categories. ते मुद्दम तांणी सेग्रिगेट करूंक ना फटोवपाक, त्यो आमी सेग्रिगेट केल्या. There are various laws that are existing, very good laws. Goa सरकारान आशिल्ल्या गोंय गोंयकारपण करपी मंत्र्यान कशें गोंय विकलां ताची म्हायती गोंयचो आवाज समितीचो वांगडी स्वप्नेश शेर्लेकारान पत्रकार परिशदेन दिली. 10 जानेवारी 2019 गव्हर्मेंटान ऑफिशियल गॅजेटाचेर छापून हाडलें की 40 property they have approved for conversion under 16B. हे 16B म्हणून तेंच्यांनी एक नवीन एक पॉलिसी कशी हाडला, म्हटल्यार फंड कलेक्शनाक ती तांकां बेजिकली. तितूंतले 40 प्रॉपर्टींतले 40ूय घेत जाल्यार तितलो टायम पावचो ना आमकां. आमी सिलेक्टिवली एक 8 घेतला सो that बाकीचे कितें आहा ते लोकांक अंदाज लागतलो म्हणून. एक पयलो सॅम्पल आतां कुर्का. Curca village, Tiswadi, survey number 44/1. Area कितली 27,432 स्क्वेअर मिटर्स. रिजनल प्लॅनाचेरूच तो अर्दो प्रॉपर्टी दाखयता नॉन डेव्हलपमेंट स्लोप म्हणून. प्लस गुगल अर्थ इमेजरी पळयत जाल्यार थंय सद्याक कांयच ना, झाडां सोडून. आनी इतलें सगळें आसतना तेणी Adval Parkar constructions and resort private लिमिटेडाक हो रेकमेंडेशन एप्रूव केल्लो आसा. एरिया कितली 27,432 स्क्वेअर मिटर्स. तुमकां सगल्यांक खबर आसा आडवल पालकार कन्स्ट्रक्शन म्हणजे कोणाच्या दारार हें बंद जाता पळय तें तुमकां सगल्यांक खबर आसा. Where and who which minister he is connected with. Cavelossim Salcete, survey number 132. Area कितली 29,875 स्क्वेअर मिटर्स. हांगासर जर रिजनल प्लॅनानूच जर पळयशात, CRZाचे 200 मिटर्स हाय टायड लायनीच्या भितर पडटा पार्ट ऑफ those areas, आनी 500 मिटर्साचे तर अख्खेच पडटा. आनी तरी आसतना एक Mathiyan hotels and resorts private limited आमकां गोंय गोंयकार आनी गोंयकारपणाचे धडे शिकोवपी दिल्लीवाल्यांक कशे आमचे जागे विकतात पळोवन घेया. 29,875 स्क्वेअर मिटर्स टोटल. अशे 8 सॅम्पल आमी केल्लेले आहा आनी एसेंडींग ऑर्डर. ह्या आतां दुसरोच आहा. तिवरें म्हणून एक फोंड्या तालुक्यान गांव आसा, नाजूकसो गांव तो. थंयसर तेंच्यांनी 38,150 square metre non development slope म्हणून मार्क केल्लेले आहा रिजनल प्लॅनान. आनी हांगासर जर तुमी पळयशात आतां हो जागो तो हो सर्वे नंबर तेणी कोणी ते अनिल डिसोजा म्हणून ऑलरेडी कन्स्ट्रक्शनूय चालू केल्लेलें आहा, झाडां बिडां मारपाची कामां चालू केल्लेली आहा. इतलो कॉन्फिडन्स खंयच्यान येता हेंकां? झाडां बिडां मारून ते तयार जाल्लेले आहा म्हटल्यार तांकां पूर्णपणे खात्री आहा की आमचे कन्वर्ट जातलेच म्हणून. हेजो अर्थ सुटकेस टू सुटकेस बेजीस आमी जे सांगता ते ठामपणे सारकेंच आसा. नाजाल्यार कॉन्फिडन्स कसो येतलो हेंकां? एक तर तेणी इनलिगली थंयसर झाडां मारली, लँड यूज चेंज केलो म्हणून तेजेर कंप्लेन करचेलें सांडून, एक्शन घेवचेलें सांडून हे तांकां कन्वर्ट करून दिता, फॅसिलिटेट करतात. चवथें उदाहरण घेवया, लाटंबार्शे म्हणून एक बिचोले तालुक्यान गांव आसा. सर्वे नंबर 354, एरिया कितली? 41,608 स्क्वेअर मिटर्स. नॅचरल कवर आनी तिलारी इरिगेशन प्रोजेक्टाची कमांड एरिया ही. आनी तेणी कोणाक अनंत प्रभाकर मळीक हेका रेकमेंडेशन एप्रूव केल्लेलें आसा. हांगा सुद्दां सेम केस आसा. हें पळया हांगासर तेणी झाडां मारपाक बीन चालू केली, एरिया क्लियर करपाक फूल सेटींग केला हेंच्यांनी. सुटकेस पावल्लेल्यो आहा तेंकां. मांदूर तिसवाडी तालुकान सर्वे नंबर 59, एरिया कितली पळया? 89,225 स्क्वेअर मिटर्स. ही एरिया हांगासर पळया अख्खें रान हें, झाडां हिरवेगार आसा. आनी ती तेका again Delhi based party RNG enterprises म्हणून तेका रेकमेंडेशन एप्रूव केलें हे आमच्या गोंयकारपण विकून खावपी मिनिस्टरान. कुट्टाये सर्वे नंबर 230, 1 लाख स्क्वेअर मिटर जागो जो नॉन डेव्हलपमेंट स्लोप, सगळीं झाडां आहा पळय हांगासर दोंगराचेर. आनी कोणाक दिला? Pir R housing development private limited. आमच्या रिसोर्सा हिशोबान ही युपीची पार्टी, आमकां जी म्हायती मेळ्ळा त्या हिशोबान. हे कसले गोंयकारपणाच्यो धडे शिकयताले तर आमकां? तेणी फुडें कितें तें सांगूंक ना. गोंय गोंयकार आनी गोंयकारपण तेजे फुडलें आतां गोंयचो आवाज सांगता तुमकां. गोंय गोंयकार आनी गोंयकारपण विकून खावपाचे हे दलाल. गोंयचें दुर्भाग्य, गोंयचें आनी गोंयकारांचें दुर्भाग्य की असले दलाल, रियल इस्टेट एजंट्स, ब्रोकर्स आयज मिनिस्टर जावन बसलेले आसा. बार्देस तालुकान अंजुना सर्वे नंबर 496, कितले? 1,51,370 square metres. Non development slope, natural cover plus Tillari irrigation command एरियान पडटा ही जागा. पळय हांगासर हिरवीगार सगळी. रिजनल प्लॅनान ऑलरेडी तांकां एक रस्तो बिस्तो प्रोविजन करून दिल्लेले, ते तांकां पुरो. म्हटल्यार आतां सगळी घाई जाल्लेली आसा. कित्याक परत आपूण मिनिस्टर जायत ना जायत सुटकेस मागीर आनीक कोणाक वचत म्हणून ही घाई. 1.5 लाख स्क्वेअर मिटर जागो कसलो पब्लीक पर्पज? आनी निमाणो last but not the least म्हणटा तो हो, फोंड्या तालुकान सावयवेऱ्या म्हणून एक नाजूकसो गांव आसा. सर्वे नंबर 121, कितलो जागो जाणा? 3,20,050 square metre. 3,20,050 square metre non development slope, अख्खो रिजनल प्लॅनाचेर हो नॉन डेव्हलपमेंट स्लोप आनी नॅचरल कवर म्हणून दाखयल्लो आहा. एप्लिकंट कोण? शंकर सिंगबळ म्हणून. 3,20,000 स्क्वेअर मिटराचो जागो सेटलमेंटान कन्वर्ट करता. गॅजेट नोटिफिकेशनान ते सांगिना कितें यूज करतले ते. हेजो अर्थ कितें आतां? हेजो अर्थ इतलोच आहा, सुटकेसी पावल्लेल्यो आसा ते मागीर तेंचें कन्वर्जन ते कशेंय करून ग्रांट करतले. लोकांक गोंयचो आवाज सांगपाक सोदता, लोकांक फटोवपाचें बंद करचेलें ह्या मिनिस्टरांनी आतां. Goa it is not the father's property की तुमी ब्रोकर जातले मदीं पर्संटेजीक लागून गोंय विकून काडपाक. सरकारान शार आनी उदरगत खात्याच्या मंत्र्याक गोंय विकून भ्रश्टाचार करपा खातीर 16ब कलमा सकयल सूट दिल्या. 16ब म्हळ्यारच भ्रश्टाचार असो आरोप शेर्लेकारान केला. तशेंच मंत्री विजय सरदेसायन येदे व्हड जमनीचें रुपांतरण करपा खातीर कितलो भ्रश्टाचार केला तें सांगचें अशी मागणी गोंयचो आवाज समितीचो वांगडी शेर्लेकारान केल्या. टी सी पी मिनिस्टरान हेजेर कितें आहा तें उगड्यार येवपाचें आतां. हे बारीक बारीक गायडलायन्स मदीं आतां तोंड लिपोवपाक कितें सेव करपाक लागून घालपाचें न्हू. हे कशेंच प्रोसेस जालें तेणी सांगपाचें लोकांक. इतलो जागो, इतले व्हडले व्हडले एरियाज कन्वर्जनाक तुमी रेकमेंडेशनाक एप्रुवल दितात, हे तेंच्यांनी उत्तर दिवपाचें. कितें म्हूण एनालिसीस केल्लेलें? आमी ऑलरेडी टी सी पी मिनिस्टराक, टी सी पी डिपार्टमेंटान ऑब्जेक्शन्स फायल केल्लेले आसा की रानां, command areas, non development slope, regional प्लॅनाचे तर सारकी फकाणां करून उडयला तेंच्यांनी. इको सेन्सिटीव एरिया जितले मार्क केल्लेले आहा ते हांगासर कन्वर्जनाक 16 बी अंडर तेंच्यांनी एप्रुवल्स दिला. शेतांनी बीन कन्वर्जन्स, दोंगरांनी कन्वर्जन्स, ते कोणाक डेकोरेशनाक लागून रिजनल प्लॅनाचेर दाखयताले लेजंड्सांनी. T C P minister has to come open on this. कितली सुटकेस पावली तेका ती, ते जेका लागून असले कन्वर्जन्स तेणी एप्रुवल दिले ते. आमी गोंयच्या आवाजा तर्फे ऑलरेडी कंप्लेन ऑब्जेक्शन्स फायल केल्लेले आसा. हितून आमी आनी एक मागणी घातलेली आसा. मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्टाचे 2016 एक नोटिफिकेशन आहा, ज्या ज्या प्रोजेक्ट्सांचे built up area 20,000 square meters and above जाता त्या त्या प्रोजेक्टांक प्रायर एनवायरमेंटल क्लियरन्स घेवचेलें आसता फ्रॉम स्टेट बॉडी किंवा सेंटर बॉडी. तितूंतल्यान आमी मागता गव्हर्मेंटा कडेन जितले प्रॉपर्टीज ज्यांचे पोटेन्शियल आसा बिल्टअप एरिया 20,000 स्क्वेअर मिटराच्या वयर वचोंक शकता तितले तेंच्यांनी प्रायर एनवायरमेंटल क्लियरन्स स्टडी करपाची, लोकां फुड्यान हाडपाचें तेंच्यांनी हें, आनी तेज्या उपरांतूच कितें ते निर्णय घेवपाचो. 16 बी तर टोटली इनलिगल. करप्शन म्हणटात आमी, corruption. 16 B is total corruption.